आयज म्हाका म्हज्या बायलेन मेलिंदान सांगलें की भेळ करून दितात. चिरमुले हाड बाजारांतल्यान, म्हणजे ऑनलायन. कोरिएंडर लिव्स फ्रेश हाड. कांदो घरान आशिल्लो. तिखट मिरसांगो हाड, कित्याक बाजारांत ह्या दिसांनी मिरसांगो विकतात तांकां तिखसाणूच नासता. त्यो कसल्यो त्यो निशा म्हणटा ती कसली तरी एक फालतू जात आसा, ती कांय ताका येत ना. ती गोंयकारांनी खावपा सारकी ना ती जात. कितें ती निशा मिरसांग, कांयच ना तिका, सामकें उदाक कशी. आमकां बरी झणझणीत तिखट अशी मिरसांग लागता जेवणाक. आनी त्या खातीर आतां हें सगळें कांदो आनी मागीर ताका कोथमिरीचो पालो, चिरिल्ली मिरसांग, मागीर टोमाटां बी घालून ती भेळ आतां केल्ली आसा ताणें. ही पळयात तुमी. ही भेळ हांव आतां खावपाक बसलां हांगा. रुचीक भेळ. ही घरच्या घरा करपाक जाता. 10 मिनटान जाता ती. कांयच तुमकां हाडपाची गरज ना. चिरमुल्याचें पाकीट एक हाडपाचें, तें मेळटा आतां. खूब येता चिरमुल्यो त्यो. 22 रुपया 20 रुपया पडटा ती ब्लिंकीट जावं इंस्टामार्ट. आमी चडशे करून ब्लिंकिटाचेरच चडशी ऑर्डर आसता आमची. आनी ते रोखडे 10-15 मिनटांनी म्हापशान हांगा पावता. म्हणटकीच फटाफट भेळ करूंक मेळटा. एक टोमॅटो केचप जाय, कोरिएंडर म्हणजे आमचो कोथमिरीचो पालो जाय बरो हरवो, आनी कांदे चिरिल्ले जाय, टोमाट चिरिल्ले जाय, आनी कितें जाय, आनी मिरसांग. सगळें कालोवपाचें बरें अशें. आनी बरे बुसके मारपाचे सारके, हें म्हणटा तशें सारकें.